नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी लोकभवनांत प्लेसमेंट पार्टनर्स आनी एम्प्लॉयर्स मीटाचें उक्तावण केलें. दीनदयाळ उपाध्याय ग्रामीण कौशल येवजण 2.0 पुरायपणान प्रत्यक्ष चालीक लावपी गोंय हें भारतांतलें पयलें राज्य आसा अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. ग्रामीण तरणाट्यांचें प्रशिक्षण प्रत्यक्ष उद्देगीक मागणी कडेन जुळोवप, गोंयांतल्या 12 कार्यकारी प्रशिक्षण केंद्रांनी 1200 परस चड तरणाट्यांनी नोंदणी करप, कुशळटाय आनी संद हांचे मदलो फरक भरपा खातीर नियोक्त्या वांगडा भागीदारी करप तशेंच स्वयंपूर्ण गोंया खातीर फुडाराक तयार आत्मनिर्भर कामगार बळ तयार करून विकसीत भारत करपाची मोख राज्य सरकारान ह्या उपक्रमा वरवीं दवरल्या अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. Proud to say that Goa is the first state in India to launch DDEU GKY 2.0 effectively. So far, the 18 project implementing agency have been empaneled. 12 training centers across the North Goa and South Goa is already operational. Over the 1,200 youth have enrolled, and the target of the 2,500 youth training has been set for this financial year, and for another 2 financial year, the 12,000 youths will be trained by this placement. बायलांनी स्वताच्या भलायकेची जतनाय घेवची आनी आपल्या भलायकी कडेन दुर्लक्ष केल्यार ताचो परिणाम दुयेंसांनी जाता आनी उपरांत भलायकी इबाडटा. चॅक्ड बाय डॉक्टर ह्या उपक्रमा वरवीं गोंय सरकारान बायलांची भलायकेची चांचणी तशेंच वेगवेगळ्यो तपासण्यो करपाचो उपक्रम चालीक लायला. ह्या उपक्रमाचो लाव चडांत चड पर्वरीच्या नागरिकांनी घेवचो असो उलो पर्वरीचे आमदार आनी पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी मारला. पर्वरी मुळाव्या भलायकी केंद्रान चॅक्ड बाय डॉक्टर ह्या कार्यावळीचें उक्तावण केल्या उपरांत ते उलयताले. खास करून महिला लग्न झाली की ती आपले आरोग्य विसरून सगळ्या बाकीच्यांचे पळोवंक लागता. वारंवार लास्ट 10, 15, 20 वर्सां आम्ही कॅम्प पर्वरी मतदारसंघात मॅमोग्राफी जावं, ब्रेस्ट कॅन्सर अवेअरनेस जावं, ताजे स्क्रीनिंग जावं, पॅप्समियर जावं, सर्वायकल कॅन्सर जावं, डेंटल, जनरल कॅम्प्स, आय कॅम्प्स असे वेगळे वेगळे कॅम्प्स करून आमच्या पर्वरकारांक कशें हेल्दी दवरप ह्या विचारधारान आमी काम चालू दवरिल्लें आसा. ह्या वर्सा 8 मार्च धरून मुख्यमंत्र्यान विचारान घेवन आमचे हेल्थ मिनिस्टराक घेवन वुमेन्स डेच्या निमित्तान चॅक बाय डॉक्टर हे येवजण काडली. केंद्र सरकाराच्या दीनदयाळ उपाध्याय ग्रामीण कौशल येवजण 2.0 हे येवजणे खाला राज्यांत 12 प्रशिक्षण केंद्रां चालीक लायल्या. फुडल्या 2 अर्थीक वर्सांत 12,000 विद्यार्थ्यांक प्रशिक्षण दिवपाचें ध्येय आसा. ह्या येवजणेची प्रभावी अंमलबजावणी करपाक गोंय देशांत मुखार आशिल्ल्याचें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. ह्या वेळार ग्रामीण विकास खात्याचे संचालक डॉ. संतोष तिवारी, प्रेमराज शिरोडकार आनी हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले. हे येवजणे खाला राज्याच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या तरणाट्यांक तांचे तांकीची उदरगत आनी रोजगार संद उपलब्ध करून दितात. आयज सावन सेन्सस स्वगणना सुरू जातली अशें खात्याच्यो प्रभारी चेष्टा यादव हांणी सांगलां. काल सांजे त्यो पणजे पत्रकार परिशदेंत उलयताल्यो. 1 ते 15 एप्रील मेरेन सेन्सस पोर्टलाचेर वचून दर एकल्या घर मुखेल्यान ही म्हायती भरची अशें तांणी मागलें. 16 एप्रील सावन घराघरांनी प्रगणक येवन घरांची आनी घरा संबंदी हेर माहिती घेवपाक सुरवात करतले. हांकां खरी म्हायती दिवप कायद्या प्रमाण बंधनकारक आसा अशें तांणी सांगलें. GSL म्हळ्यार गोवा शिपयार्ड लिमिटेड कंपनीन आयज भारतीय नौदला खातीर नेक्स्ट जनरेशन ऑफशोर गस्त जहाज NGOPV वर्ग INS शाची औपचारीकपणान सुरू केलें आनी ICGS अचल भारतीय दर्यादेग रक्षकाक दिवन एक म्हत्वाचो मार्गदर्शक फातर थारायलो. शाची सुरू जावप हें देशाची नौदलाची तांक घटमूट करपाचे दिकेन म्हत्वाचें पावल आसा. अचल वरवीं दर्यादेगेर पळोवणी करपाक मेळटली आनी दर्यावेला सुरक्षा घटमूट जातली. GSLचे अध्यक्ष आनी वेवस्थापकीय संचालक ब्रजेश कुमार उपाध्याय हांणी हें दुप्पट यश GSLची उत्कृश्ट क्षमता आनी वाडत वचपी उत्पादन क्षमता दाखयता अशें सांगलें. छत्तीसगडांत चालू आशिल्ल्या खेलो इंडिया आदिवासी खेळां सर्तींत गोंयच्या दादल्यांच्या फुटबॉल पंगडान उपांत्य फेरयेंत प्रवेश केलो. रायपुरांत जाल्ले मॅचींत गोंयान मिझोरामाक 4-1 अशें हारोवन जैत मेळयलें. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण राज्यांत चडांत चड तापमान 34°C नोंद जालां जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24°C नोंद जालां.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.